तर तुम्ही आता म्हाका पळोवपाक शकता. सो आता आमी वयता तिसऱ्यो काडपाक, ज्यो बारीक तिसऱ्यो आसता त्यो. सो माझ्या फाटल्यान पळय सायडीक पळोवंक शकता तुमी शेत काय बरे लोक लायता ते. म्हाका दाखयता प्लेस खंय ते एग्जॅक्ट म्हाका खबर ना. सो मागीर फुडें वयता थंय तुमकां सांगता कित्याक आमची जी आसा ती फुडें वयता चलता. हांव मस्त फाटल्यान उरलो. सो स्टे ट्यून. सो तुमी पळोवपाक शकता हांगा उदक म्हाका कितलें जाता तें. सो अशें फुडें फुडें वसा जाल्यार आनी डीप जाता आनी हितूनच्यान आमकां आतां तिसऱ्यो काडपाक जाय. सो आमचे दोग जाण आसा ते तिसऱ्यो काडटा. सो तेंचे कडेन निंजा टॅक्नीक आहा ती तुमकां दाखयता. आनी तशी आमची सगळीं जाणां इवय धडेर बांदला. सो आमी ज्यो तिसऱ्यो मेळटा ते तांकां हाडून दिता. सो ती मागीर कलेक्ट करता. सो कशें काडटा तें तुमकां आतां दाखयता. सो तुम्ही पळोवपाक शकता हांगासर कशें काडप ते तिसऱ्यो. सो अशें कोबले घेवप, उदक चड आहा त्या कारणान ते कोबल्यान मेळटा मागीर तिसऱ्यो. दाखय रे तिसऱ्यो कशें काडटा त्यो. हांगा फुडें हाड मरे. पळोवपाक शकता तुमी हांगासर तिसऱ्यो कशें मेळटा त्यो पळय. बरोवन दाखयता आमकां. तिसऱ्यो अश्यो खुबश्यो तिसऱ्यो मेळटा आनी खुबश्यो तिसऱ्यो काडल्या आमी. सो हेका पळोवपाक शकता तुमी. हेज्या हातीन एक दांडो तुमकां दिसता, ताका सकयल नेट आहा. ते नेट सकयल जो रेबो आहा ताका धरून ओडपाचें आनी ते वयर काडटनी जे कलेक्ट जाता भितर तिसऱ्यो आसता पळय. तुमी पळोवपाक शकता जे हांगासर नेट दिसता पळय ते नेट उदकान घालपाचें आनी ड्रॅग करपाचें म्हणल्यार भितर मागीर तिसऱ्यो येता. तुमकां दाखयता. मातशें वयर काड रे. हे पळय अशा प्रमाणे तिसऱ्यो येता. म्हणजे सगळे तिसऱ्यो अशे बरे नासता. हे तिसरे आसता पळय. अशें एका राउंडाक तुका एक 20-25 तरी अशे तिसरे मेळटा. पळोवपाक शकता तुमी. पळय तिसरे पावर मजा म्हटल्यार सॉलिड मजा येता. सो मावसो सो पळोवपाक येता तुमी अशे तिसरे काडपाच्यो. या सो अशें नेट म्हाका उदक पळोवपाक शकता. सद्या गळ्या कडेन पावला आनी हांव भितर वचूंक शकना. आनी उदक सद्या गळो भरा आनी थंय नेट यूज करून आमी सद्या तिसऱ्यो काडटा. उदक पळोवपाक शकता तुमी. त्या गळ्यांतलें उदक आहा. सो तेणी तो दांडो आहा तो सद्या भितर घातला. सो तो ड्रॅग करपाक ट्राय करता तो. सो ड्रॅग करून जितले वयर काडटलो पळय तितले भितर तिसऱ्यो येता. सो भितून एकदां ड्रॅग केला काय 50% तरी बरे तिसरे आसता भितर. सद्या उदक खूब आहा. सद्या सुकती येवंक ना हांगासर. सुकती येयले काय आनी उदक कमी आसता. सो तेन्ना आनीक काडपाक आनीक मजा येता. सद्या उदक व्हांवता आनी उदकूच चड आहा. सद्या फ्लो आसा उदकाचो. सो पळोवपाक शकता उदक चड आहा म्हणून एक कोण येवंक ना उदकान. सो तेंचो मूड ऑफ जालो सद्या. आनी हो दिसता तेणी चश्मा लावना. सो ताका उदकूच दिसना ताका लागून. थंय म्हाज्या पळोवपाक गणपती बाप्पा. सो मावशाक आमच्या गणपती मेळा हांगासर तिसऱ्या दीस मूर्ती मेळलेली आसा. दाखय आतां मुर्तीचे कितें करतलो रे. ना परत बुडयतले. ना आमी चवथी कडेन मागीर ताका सोदून घेतला हांव. सो तिसऱ्यो काडटा काडटा गणपती मेळालो आसा तुम्ही पळोवपाक शकता. दाव्या सायडीन हय दाव्या सायडीन आसल्यार कितें. हा म्हणजे दाव्या सायडीन सोण आल्यार बरी खंय ती. दाखय रे. पळय तो गणपती ताका उदकान मेळ्ळा मावशाक आमच्या. सो लेट्स सी तो कितें करता तुमकां मागीर सांगता हांव. घरा व्हरतलो काय ना तो कितें तो. पुरो बाप्पा मोरया. ना उदकान मेळ्ळो ना गणपती. आतां गणपती सिजन येवना म्हणून आमी आतां गणपती बाप्पा जालो न्हू 2 महिन्यांनी गणपती येतलो. ताका आमी परत बुडयता. बाप्पा मोरया. एक सायडीक दवर मरे ते पांया पोंदा येतलो न्हू तो. 2 3 सायडीक दवर.
आता पेवन वयता आनी हांव ताका पयस बुडयता जाळे उडयचे घे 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 दाणे धर म्हाजे ताका बुडयता आनी दुसरी घे ताका पयस वचून आतां बुडयता ते व्हरून दी बाप्पा मोरया ताका पयस वचून बुडयता चड पयस हो नाका ए पुरो ओ लोटन तो वचून ताका बुडयता चल बाप्पा ताका आतां बुडयता पळय चल बाप्पा मोरया बुडयला पळोवपाक शकता तुमी हांगा चड डीप आहा आनी हांगा बुडोवन तिसऱ्यो काडच्यो पडटा सो प्लेस सारकी म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता सारकी पावर म्हणल्यार पावर प्लेस आहा ते कबुल्यो अशें अशें हो फुटो पोनाक वयता मागीर आमी पांयां दवरून ते पोनाक घालता आनी मागीर आमी तिसऱ्यो ते रेबो आसता पळय त्यो अशें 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 करून मातशें सगळी पांयांनी काडप आसता ते सगळे हेतून वयता की मागीर आमकां कळटा वजन मातशें जालें की चड जालें आनी अशें वयर काडटा आनी आमी अशें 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 करून आलयता आनी ते रेबो कितें आसा कितें सगळें वयता ओके ओके सो दोग जाण आमचे स्पेशलिस्ट हांगासर तिसऱ्यो काडपी सो आमकां तितलो अनुभव ना तो सो आमी तेंच्या वांगडा येयला आमी फक्त जस्ट मजा घेवपाक येयला आनी आमकां खूब तिसऱ्यो मेळ्ळा सद्या सो तुमी पळोवपाक शकता म्हाका उदक कितलें जालां तें सो व्हेरी डिफिकल्ट टू रिमूव द तिसऱ्यो घालपाक म्हणून खूब त्रास लागता सो तुमी कोणा कडेन व्हरता तें उदक केन्ना सवाय मागूं नाका ते भरपूर त्रास आहा तिसऱ्यो उदक काडपाक सो पळोवपाक शकता कितल्या उदकान आसा आनी न्हंय आसा ही सो आनीक फुडें गेला म्हाज्या फुडें तेज्या फुडें आनीक चड उदक आहा सद्या भांगपाणी आहा म्हटल्यार उदक चड सुका बी ना आनी चड भरा बी ना एक सपोज चड सुकलें जाल्यार आमकां तिसरो काडपाक बरें मेळटालें पूण उदक चड सुकना सो आतां आमी वयर चडटले कित्याक सांग ही आमच्या वांगडा आसा ती सद्या बेजार जाला कित्याक तांकां उदकान नाचोंक मेळना सो उदकान नाचोंक आमी दुसरे कडेन वयतली सो स्टे ट्यून मातशें एक मिनट सो पळोवपाक शकता आमकां तिसऱ्यो कितले मेळ्ळा ते पळय ते फूल बॅग भरला हे फूल बॅग भरला आनी हांगासर आनीक आमचे कडेन तिसऱ्यो आहा पळय खुबशे तिसऱ्यो सगळ्यांनी आमच्या काडला हांवें तिसऱ्यो सो सद्या उदक चड आहा सो उदक सुकता म्हटल्यार आनीक 2 वरां जरी वयतली तोपर्यंत आमी आतां जेवून घेता सो सद्या आमी नुस्तें हाडला बांगडे आनी स्पेशल म्हटल्यार खारें भाजून हाडला हांगासर ते तुमकां दाखयता सद्या म्हाका मातशी थंडी जाला सो आवाज मातसो चेंज जाता हो पयलीं जेवपाक सोदता सद्या आमी जेवता सद्या पळोवपाक शकता आमच्या मनशाक 2 ताटां घेवन बसला आनी सगळीं आमकां वाडटा सो मामा सो पळोवपाक शकता आतां आमी जेवता सो आमी अशी तयारी करूं येता की जेवप पोट भरप नुस्तें बिस्तें सगळें वांगडाच जावपाक जाय सो आमी सगळी पलटन म्हणटा तशी घेवन येता सो तुमी पळोवपाक शकता आतां आमी जेवतली सद्या आमी हांगाच्यान वयता दुसऱ्या जाग्यार वयतली सद्या खुबे मेळटा खंय सो तुमी पळोवपाक शकता आतां आमी हांगाच्यान आमची साटली पोटली बांदून आमी वयता आतां दुसरे कडेन सो खुबे मेळटले थंय वयता आमी आमची मनशां तुमी पळोवपाक शकता खूब जाणां हांगासर या गो बेगी बेगीन या सो सगळीं जाणां वयता आतां खुबे काडपाक सो हेका पळोवया हेजे कडेन खुबे चड आहा एक सायडीन लोड जाला सो अशी मजा प्लेस पावर आहा सो आतां आमी वयता दुसऱ्या स्पॉटार हांगासर अशें खुबे मेळटा आनी आमची मनशां सगळे खुबे काडटा पळोवपाक शकता तुमी अशें खुबे मेळटा हांगासर पावर जबरदस्त सारके दाखय रे हय जबरदस्त खुबे हांगा सोदपाचे हे अशे तरेन सोदताय पळय दोनी कामां जाता एक उदकान न्हांवपाचें आनी खुबे सोदपाचे दाखय गो पळोवपाक शकता तुमी खुबो केदो व्हडो मेळ्ळा तो त्याच्यापेक्षा हो मोठा मेळा हो पळय आवय ते पळोवपाक येता अशे तरेन हांगासर खुबे काडटा
सगळे जाणा सो सॉलिड पावर म्हणल्यार पावर मजा येता. काय म्हणल्यार व्ह्यू पळोवपाक शकता तुमी, जबरदस्त व्ह्यू सारको. आणि ताराक आमचा एकू मेळना खंय, रडटा ते बाबडे. ताका म्हाका मेळ्ळा ताका दिवपाक दिता आतां हांव. रड गो मातशें. एक सुद्धा मेळना. हांगाच्यान दिसता आमचा जुवारी ब्रिज कुट्टाळे. सो मावशांकडे आतां हांव खुबे काडटा, जस्ट टेक्नीक शिकता कशी ती. हो हात खंय असो घालपाचो आनी रेवेन खंय असो मुट्टुपाचो. सो लाटा आसा खंय रे ती तुज्या हाती कडेन म्हाका सांग. सो हात असो मुड्डिलो आनी रेवेंतल्यान पळय पावर खुबा मेळटा. दाखय धुंदा तुका तसं खुबे मेळटा, जबरदस्त खुबे सारके. सो मागीर वाटल्यान पळोवंक शकता आमी आमची सगळीं जाणां आसा ही पळय खुबे काडटा ती. सो लायक वी एन्जॉय अ लॉट हियर. कितें मेळ्ळा तुका? काय ना काय मेळना? हा कितले मेळा? 5च. तुका कितले? मेंढीस म्हणटा तो. सो सगळी फूल पावर मजा म्हटल्यार मजा सारकी तुमकां दाखयता. आतां न्हिदता मातसो उदकान हांव. नाकान तोंडान थंय उदक गेलें. समजा न्हावला आतां. उदक पूण चड खार ना मरे, पावसाचें उदक मिक्स. तो उदक तितलें सॉल्टी ना, अशें गोड उदक कशें आहा. पावसाक लागून म्हाका दिसता तें पावसाचें उदक मिक्स जाला न्ही. सो एंजॉय खूब काडला खंय. खुबे काडून काय दिलें तुमकां? बरें दिसलें. आतां मातशें वयता च्या पाणी पिवपाक. गरम च्या पाणी आमकां हाडटलें पार्सल. वाडटा भजी पाव. सो आतां आमकां च्या हाडपाक वयता ती. सो तुमी वातावरण दिसता मरे हांव. काय बरें आहा तूं. सो आतां ही आमची सगळी मंडळी आहा ती खुब्या काडून सद्या आमकां च्या हाडपाक वयता. सो बरी गरमाक गरम च्या घेवपाक मेळटली आमकां. सो म्हाज्या तेंच्या घर दर्या देगू आहा. इसवण बिसवण सदांच तेंगेर आसता. सो केन्ना जेवपाक जाल्यार तेंगेर येवपाचें.